उपस्थित आशिल्ले is the pattern कित्याक रिपीट जाता कसलो हरी आशिल्लो कायदो चेंज करपा जस्ट बिफोर दिस फोर्थकमिंग इलेक्शन्स हो कायदो कित्याक चेंज केला लोकांक भितर उडोवपाक कॉन्टेस्ट करपा दिवपा न्ही लॉक करून दवरपा तेका इम्पॉर्टंट people. I will also charge the government, I will charge this, that they are secretly trying to find out information about opposition members who are even supporting opposition. Suppose if these my supporters, who are my supporters, like this they are trying to get from every constituency who are supporting opposition, profiling them to try to see whether they can threaten them, put them down and or change them over to support them. And this is why they were in a hurry to pass these 3 criminal law amendments so that they become law. And watch my word, there will be mass arrests which will start taking place using one provision, one section. Even if you say sedition law mun kattat, but you bring another one, instilling fear, instilling terror, you have brought that provision in IPC. Loka arrest kodle, and there will be no opposition when it comes to real election. That is why I said it's a pattern. हांगा आशिल्ले आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, आम आदमी पार्टीचे अध्यक्ष बाब अमित पालेकर, आमचे आदले मंत्री आणि एनसीपीचे प्रेसिडेंट बाब जुझे फिलिप, टीएमसीचे बाब अडवा पालकर, दुसरे आमचे शिवसेनाचे गितेश कामत आणि हांगा आशिल्ले सगळे गोंयकार, म्हज्या मोवाळ भावंदो भोणीदो आपुरबायच्या भुरग्यांनो, सगळ्यांनी म्हाका दिसता उलयले आनी टुडे वी आर ऑल गॅदर्ड हियर. आमी सगळे एकठांय जाले टू प्रोटेस्ट अगेन्स्ट दीस डिक्टेटोरियल अप्रोच ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. जेन्ना आज जोड जोड 143 MPs suspend kele. On what? What was the basis of them being suspended? It is their right to question the government. It is their right as a medium to take the speaker into confidence and question the government. Jenna itli motti breach zata security chi, where 2 people enter the parliament and the passes were issued by a BJP MP. Why was this security breached? ये जे प्रश्न आज जेन्ना oppositionaचे सगळे MP, they wanted a statement from the prime minister or from the home minister. पूण ही हुकुमशाही आणि दादागिरी म्हाका दिसता देशांत पयलेच फावटीक इतले खासदार सस्पेंड केले. They were fighting for their rights, and it is shameful, and this shows the dictatorial approach of this government. Dr. Kalusan जे सांगला, they brought in laws pertaining to several sections pertaining to IPC, pertaining to criminal offences, and these had to be debated. But यांका debate करपाची यांका एक पद्धत त्यांका नाका. All the MPs wanted was a statement from the Prime Minister and the Home Minister on why was the security breach. कालच्या दिसाक आमचे लीडर बाब राहुल गांधीची effigy, some of these BJP leaders burned.
You all might burn his effigy, but his values that he stands for truth आणि जे कम्युनल हार्मनी दवरपाक आमच्या देशांत तो जो भोंवता, you all can't take that away from him. The sacrifice is done by him and his family. आज आमचे जे मोस्ट सिनियर MLA आशिल्ले बाब प्रताप सिंग राणे, I believe that he has also given a statement that you cannot silence the voices of the opposition. ही हत्या जाल्या, ही हुकुमशाही, ही दादागिरी आमकां विधानसभेंतूय दिसता. कित्याक जेन्ना हे डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन आज जोड जोड 1 वरोस जालें, कांयच डिसिजन स्पीकर दिना on the disqualification petition of the 8 defectors. And it has been seen, हे जे approach जो स्पीकराचो in the states ruled in the BJP, their approach of this dictatorship, they are acting at the behest of their party leadership in Delhi. So we condemn this. आज दुबावना जे बाब जुजे फिल्पान सांगिलां की सगळ्यांनी आमी एकठांय रावपाक जाय. पार्टीच्या प्रेसिडेंटान म्हाका दिसता सगळे पार्टीच्या ऑपोजिशन आहाय तांकां सगळ्यांक एक मेसेज पावयल्ली की आमी एकठांय जाताय म्हणून. आनी आज हांव देव बरें करूं म्हणटा, सगळे एज वन ऑपोजिशन अंडर द बॅनर ऑफ इंडिया अलायन्स वी वील फायट. इट इज all of us have to realize that united we stand, divided we fall. कित्याक आज ज्या पद्दतीन जी हुकुमशाय हो सरकार चलयता डिवायड करपाक, लोकांचे पळोवंक ना. यू लूक फॉर इन्स्टन्स सनबर्न हे स्क्रॅप करचे म्हणून आमी क्लियर कट स्टँड घेतलेलो. आनी जेन्ना आज कोविडाच्यो इतल्यो केस रायज जाता, कालच्या दिसाक देर आर रिपोर्ट्स अबाउट 19 or 20 cases of COVID of the new variant. आणि जेन्ना लाखांनी लोक थिंगा एकठांय जातलो जाल्यार गोवा विल बी द हॉटस्पॉट फॉर कोविड. आणि आर वी प्रिपेर्ड विथ सो मच ऑफ लोड. जेन्ना हजारांनी आमचे जे कोविडाच्या वेळार इतले आमगेले गरीब लोक हांकां देवर एंड यंग चिल्ड्रन एंड जे पेशंट आसले कोमॉर्बिडिटीचे तांकां एक अन्याय जाल्लो. आज जेन्ना हे सनबर्न जातले त्या वेळार लाखांनी लोक थिंगा एकठांय जातले. एंड फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड पीपल वील कम दे. सिंगापोर इज अ हॉटस्पॉट, केरला इज बिकमिंग एन हॉटस्पॉट, बट विथ प्रिकॉशन्स टेकन. फॉर इन्स्टन्स कर्नाटका गव्हर्मेंटान प्रिकॉशन केले. आय बिलीव दीस गव्हर्मेंट इज नॉट सिरियस. द सेंट्रल गव्हर्मेंट इज ऑल्सो नॉट सिरियस. दे आर प्लेइंग विथ द लाइव्स ऑफ द पीपल. आणि टुडे वी कंडेम जे ऑपोजिशनाक डिवायड करपाक, सायलन्स करपाक पयलेच फावटी हिस्ट्रीन हे जे केंद्र सरकारान केला हेचो निशेध करपाक आमी हिंगा येले. आमचे जे ऑपोजिशनाचे प्रश्न आहाय जे आमी एकठांय जावन एक जावन आमी सगळे हे गोंयकारा पासत मुखार आमी हे प्रश्न मांडटले. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक, कित्याक तुमी हिंगा सगळे पार्टीचे हाजीर जाले, थोडे पावूंक ना. ते म्हाका दिसता बाब आमचे पार्टीचे प्रेसिडेंट उलयतले तेजेर. वी गेव अ कॉल टू ऑल दी ऑपोजिशन पार्टीज. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुजी बाब. आता मागता पक्षाचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा आणि आपले विचार व्यक्त करचे. Good afternoon to everyone. Thank you for coming here, and we are all standing together to see history unfolding once again. तुमकां याद आसतले, during the time of Nazis history, there was a fire in the Reichstag. That fire, nobody knew the cause of it, but the fire was being attributed by the Nazi party, taking advantage of that situation on the opposition and creating that situation. They took charge and control of the German parliament and started arresting members of the opposition. Daytime, midnight arrests and incarceration of the opposition to get a smooth way so that they could come into power and rule without any opposition.
After that, you will see history in Germany by which they changed the laws, and then when people approached the judiciary, everything was in accordance with law. Therefore, now what happens in India? After they have worshipped Adolf Hitler, after they have considered Adolf Hitler as their idol, we see a repetition of events unfolding in parliament, a major breach of security which affects the highest temple of democracy of our nation. The minimum thing which would have been expected is the Home Minister to make a statement or the Prime Minister to make a statement. When our members of parliament from the opposition make a demand for such a statement, instead of complying with it or even fixing a date for such a statement, our people are bundled and taken out. What about the man who has given passes to these people to enter, who belongs to their own party? No action against him. He is in parliament and our people are out who are just asking for a statement. About 142 MPs have been pushed out, and you see what happens thereafter. They bring in amendments to the criminal legislations, the CRPC, the IPC and the Evidence Act. And draconian provisions have been brought in by the back door. I will give you one example. Right now, the police have 15 days for keeping you in police custody, and thereafter 90 days in judicial custody. And if a charge sheet is not filed within that time, you have to be released on bail. That is called default bail. By the back door, they have introduced 90 days in police custody. UAPA provisions, which are very strict on account of terrorism, you have brought in those provisions in the penal code, and now you will be arrested as if like an ordinary citizen without those precautions of the law. This is why I say, compare history, compare today, and you will see what is being done is a murder of democracy. The BJP government does not believe in democracy. They use democracy as a tool to blow the trumpet to ascend in power. They use democracy to shout that they are with the people, but this is completely misleading the people. And I think there are dark days coming ahead. This is, according to me, an unwritten emergency which we can see. And I am only saying that we all need to stand together to ensure that these dark and evil days don't come again. We hope not to have a repetition of Hitler's days of those days in Germany. And I'm asking everyone, not just the political parties, don't forget, we all get elected because of the people's power. And if the people speak in one voice, we can unroot these fascist elements, these undemocratic elements, and these corrupt characters out of the scene of democracy. Thank you very much. पयल्या सुवातेर हांव सगळे आज हांगा हाजीर आशिल्ले आमचो बाब गोंय विधानसभेचो विरोधी पक्ष फुडारी बाब युरी आलेमांव, तशेंच आम आदमी पार्टीचे अध्यक्ष बाब एडवोकेट अमित पालेकर, आमचे NCP चे अध्यक्ष आनी आदले मंत्री बाब जुजे फिलीप, तशेंच शिवसेना फॅक्शनाचे अध्यक्ष आमचे बाब गितेश कामत आनी TMC तृणमूल काँग्रेसाचे आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह बाब अडवलपालकर, तनोज अडवलपालकर आनी आमचे दुसरे मित्र बाब विजय सरदेसाय, आनी ते आज गोंयांत ना, सो काल हांव तांचे कडेन उलयल्लो पूण तांणी एक्सटेंडेड सपोर्ट आमकां दिला. आज मुद्दो तानाशाहीचो. ज्या पद्दतीन हे भ्रश जुमला पार्टीचे सरकार आनी नरेंद्र मोदी लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करतात, ते गेल्ल्या आठवड्याक आमी पळयलें की कशा पद्दतीन तांणी 142 खासदार दोनूय लोकसभेचे आनी राज्यसभेचे हांकां सस्पेंड केले. आनी सस्पेंड करपाचें कारण कितें की ब्रीच ऑफ सेक्युरिटी जी जाली पार्लमेंटान, जे बाब विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान सांगले की तांच्याच एका खासदारान जे पासीस दिल्ले, तो मनीस भितर आयलो, गॅलरींतल्यान उडी मारली आनी थंय एक हॉस्टेज अशें सिच्युएशन तयार जालें. सो ताजेर
सगळ्या खासदारांनी सांगले की होम मिनिस्टर आणि प्रधानमंत्र्यान ताजेर उलोवचें, पूण हे दोगूय जाण पार्लमेंटान उलयले ना. उलटे जाले कितें की जे खासदारांनी जे डिमांड केलो की तांणी उलोवचें तांकांच सस्पेंड करून उडयले. सो खंय तरी आज मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी चल्ल्या, खंय तरी आज लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न चल्ला. एकूच हांव ह्या सरकाराक चेतावणी दिवपाक सोदतां की तुमी कितलेय जरी प्रयत्न केले, लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न केले, खासदारांक सस्पेंड केले. आमचे लिडर श्री राहुल गांधीन जेन्ना अडानीचो जेन्ना इशू काडिल्लो, मोदानीचे जेन्ना रिलेशन विचारिल्ले तेन्ना इल्लिगल पद्दतीन 24 तासां भितर ताका खासदार म्हणून तांणी काडून उडयल्लो, पूण परत ताका कोर्टान रिस्टेट केलो. सो आज हे माहोल राज्यान तशेंच देशान म्हाका दिसता लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न जावन आसा. आज हांव मना काळजांतल्यान आमचे सगळे इंडिया अलायन्साचे जे पार्टनर आसात, जे आज हांगा सगळे हाजीर जाल्यात, आज आमी ह्या सरकाराचो निशेध करपाक आज आमी हांगा आयल्यात की जे इल्लिगल पद्दतीन जे ओपोजिशनाचो आवाज दामपाचो प्रयत्न जो पार्लमेंटान जालो, वी कंडेम द एक्ट ऑफ दीस बीजेपी. आणि काल जी सामकी म्हणल्यार ताका उतरां सुद्दां येना म्हाका म्हणपाक की काल कशा पद्दतीन ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकाराच्या 2 मंत्र्यांनी आमचो लिडर श्री राहुल गांधीचो इफिजी जो जळयलो. वी कंडेम दॅट एक्ट ऑफ बीजेपी. म्हाका दिसता राहुल गांधीक थंय भितर हाडपाची गरजूच नाशिल्ली, कित्याक राहुल गांधी जेन्ना पार्लमेंटान एमपींक जेन्ना सस्पेंड केल्ले ते सगळे 150 MP भायर आशिल्ले तेन्ना ताणें कोणाचो एकट्याचो व्हिडिओ काडलो आनी ही इज ऑन रिकॉर्ड. ताणें मिडियाक सुद्दां सांगला की तो व्हिडिओ इज इन माय फोन. पूण कशें तरी बीजेपीक आमचे पार्टी आमचे लिडरांची इमेज टार्निश करप हेच तांचें टार्गेट. आज जे लोकांचे जे खरे मुद्दे आसात, जे आज सगळे ओपोजिशन पार्टी जेन्ना पार्लमेंटान काडटात तेन्ना तांचो आवाज दामप, तांकां कशें तरी सस्पेंड करप, हो एक प्रयत्न चल्ला. येता त्या 2024च्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक म्हाका दिसता इंडिया आघाडी हे भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकाराक ह्या देशांतल्यान भायर धांवडावन घालतली. देव बरें करूं. फॉरवर्ड पावंक ना. सो अशें तुमी आरजीपीक हें केल्लें, इन्वायट केल्लें हिंगा येवपाक? जी हांवें काल पर्सनली तांचो आमदार विरेश बोरकाराकूय फोन करपाचो प्रयत्न केलो, ताका मॅसेजूय घातिल्ली की टुडे खंय तरी आज डेमोक्रेसीचो मर्डर चल्ला. सो आमी सगळ्या एका आवाजान जे इंडिया अलायन्स जे आमी फॉर्म केला टू फायट अगेन्स्ट दीस करप्ट बीजेपी गव्हर्मेंट, वी हॅड गिवन एन इन्विटेशन. आय डोंट नो वाय ही हॅज नॉट कम, बट रिगार्डिंग गोवा फॉरवर्ड ही हॅज एक्सटेंडेड द सपोर्ट. ते गोंयान ना दोगूय जाण, दॅट्स वाय दे कुडंट कम. नो बट मनोजाक कॉल करू ना तुम्ही? आमी विरेशाक केल्लो, मनोजाचो नंबर ना पावलो. तुमच्याकडे मनोजाचा नंबर ना असल्याने इंडिया अलायन्स जातलें? आता हो प्रश्नाचे उत्तर हांव दिता तुका. तुवें जे पॅटर्न म्हणला पळय न्ही, आतां मनोजाचो नंबर ना म्हणटा विचारला तुका. मनोज पयलीं कोणाचे फोन उबारता जाल्यार कळपाक जाय. मनोजाचो पॅटर्न खबर आसा तुका? प्रत्येक व्हडल्या इलेक्शना कडेन मनोजाचो पॅटर्न पळय. पंचायत इलेक्शना कडेन, जिल्हा पंचायत इलेक्शना कडेन तो पॅटर्न वेगळो जाता. आनी व्हडली इलेक्शनां ज्या जाग्यार बीजेपीक फायदो जावपाक शकता पळय त्या वेळार तो पॅटर्न बदलता. लास्ट टायम मनोजाचो स्टेटमेंट सकाळी आशिल्लो की आपूण इफ इंडिया अलायन्स अप्रोचीज मी आय विल थिंक अबाउट इट. विदीन 1 hour, 1 वराच्या वेळान तो म्हणटा आय विल गो फॉर लोकसभा इलेक्शन ऑन माय ओन. 10% मतां, तांची 22% मतां, आमची 7-8% मतां ही एकठांय जाल्यारूच 32 कॉट्स जाता. हे कोणाक कळपाक जाल्यार मॅथमॅटिक्स शिकपाचें ना. ते गणित जर केलें जाल्यार वॉट इज द आयडिया ऑफ दीस RGP इज अंडरस्टूड. आय डोंट वॉन्ट टू से एनीथिंग मोर दॅन दीस. India alliance is together. All the political parties as far as Goa is concerned who have their MLAs and who don't have their MLAs in the assembly are together for this Lok Sabha election and for future also. जेन्ना ही भाष्य चलता अशा वेळार he comes out and says that we have finalized 2 candidates and then स्वताकूच डिक्लेअर करता आनी आपूण हे एकटोच इलेक्शन लढतलो म्हणटा आनी गोंयचो आपूण एकटोच प्रोटेक्टर म्हणटा. हातल्यान म्हाका दिसता गोंयकारांक वॉट इज RGP हें कळूंक लागलां. सो जेन्ना एक MLA फोन करून ताका आपयलो वता तेन्ना आयदर ही सेज रिग्रेट, आय विल नॉट बी एबल टू मेक इट, आय विल एक्सटेंड सपोर्ट. इफ नथिंग कम्स एंड इफ सायलन्स इज द ओनली word that comes out from his mouth, then that silence speaks much more in terms of opposition alliance and where RGP stands.
I think we should rest this case here. We should not talk about RGP anymore. We as all political parties, whether it is Indian National Congress, Aam Aadmi Party, TMC असू, NCP असू, शिवसेना असू, सगळे जे opposition parties आसा, who are part of India Alliance are together. We are going to face this together, and what is best for India and Goa, we are going to decide. बाब युरी आलेमाव गोंय पक्षाचे गोंय प्रदेश काँग्रेस हाय कमिटीचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, शिवसेनेचे बाब जितेश कामत, हांगा हाजीर आशिल्ले सगळे भाव भयणी, पत्रकार भाव भयणीनो, मंगळ भाव भयणीनो, भारतीय इतिहासात पहिली खेप 13 तारखेची घडणूक घडली. अशी घडणूक केन्नाच हाचे पयलीं घडली ना. तुम्ही जाणा आसतले की पार्लमेंटाक जे सुरक्षतेचे जे पळय कवच आसा ती 3 टायर आसा. पयल्या हातूंतल्यान जर कोणी सुटलो जायत जाल्यार दुसऱ्या हातूंत सांपडटा, आनी दुसऱ्या हातूंतल्यान सुटलो जाल्यार तिसऱ्या हातूंत सांपडटा. पूण घडलें कितें? बीजेपीच्या एका खासदारान 2 मनशांक एंट्री पास दिले आनी त्या पासाच्या आधारीत हे दोग जाण पार्लमेंटाच्या गॅलरीत वचून बसले आनी जेन्ना पार्लमेंटाचें कामकाज चालू आशिल्लें हे दोग जाण तेंच्यानी उडी मारून सदनांत आयले जंय खासदार आशिल्ले आनी तांणी जो बरोबर हाडिल्लो धुंवळ थंय सोडलो. भारताच्या इतिहासान अशें केन्नाच घडूना. दुसऱ्या देशांतल्यान दहशतवादी येवन पार्लमेंटाचेर हल्लो करता ते आमी पळयल्लें. पूण आमच्याच देशांतले कांय विद्वांते जे स्वताक व्हडले राष्ट्रप्रेमी म्हणटात ते पार्लमेंटांत येवन जे आमचे खासदार आसात तांकां आव्हान दितात. म्हाका दिसता हाजेर जेन्ना खासदारांची सुरक्षा सारकी ना तेन्ना ह्या देशाची सुरक्षा खंय पावल्या हें आमकां कळून येता. विरोधी पक्षाच्या खासदारांनी ह्या घटनेचेर भासाभास जावची सदनांत म्हणून मागले. गृहमंत्र्यान हाचेर निवेदन करचें अशें म्हणून मागलें आनी म्हणून विरोधी पक्षाच्या खासदारांक ताणें सस्पेंड केलें. घडणूक लोकशाही विरोधी जावन आसात. लोकशायेंत अशें घडपाक जायना. सदनांत जर हाजेर चर्चा जायना जाल्यार खंय चर्चा जातली? म्हणून आयज सबंद देशात विरोधी पक्षान अशे प्रोटेस्ट आमी घडोवन हाडिल्ले आसात. गोंयाकी गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन फुडाकार घेवन सगळे विरोधी पक्षांक आफोवणी दिला आनीक आयचो प्रोटेस्ट हांगा घडून आयला. सुरवेक हांव मागतां आमचे शिवसेनेचे प्रतिनिधी बाब जितेश कामत हांणी आपले विचार व्यक्त करचे. सगळ्यांत पयलीं छत्रपती शिवाजी महाराजाचें स्मरण करता. हांगा हजर आशिल्ले ओपोजिशन लिडर बाब युरी आलेमाव, काँग्रेस समितीचे गोंयचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष बाब अमित पालेकर आणि हांगा विविध पक्षाचे हजर आशिल्ले पदाधिकारी आणि कार्यकर्ते आणि समोर आशिल्ले सगळे पत्रकार बंधू भगिनी. 13 डिसेंबराक कितें जालें
हे पूर्ण देशाक खबर आसा. म्हणून ताज्या फुडली जी भारताच्या पार्लिमेंटरी इतिहासातली काळी मालिका ही सुरू जाल्ली आसा. आणि जे म्हणजे काल एक व्हिडिओ व्हायरल जाला सगळे कडेन आणि BJPन ताज्या खातीर प्रत्येक कडेन धरण्याचें आयोजन केलें, डेमॉन्स्ट्रेशन केलें. तांकां अजून अशें दिसता की रुलींग पार्टी तीच, ऑपोजिशन पार्टी तीच जाल्ल्या भशेन ते वावरूंक लागल्या. आनीक तांकां कोणूच नाका. कारण ताणी एका व्हिडिओ खातीर म्हणजे ते म्हणटा की उपराष्ट्रपतीची मिमिक्री केली. हे कारण घेवन जे ताचे व्हडले ते भांडवल करता. आज जर खऱ्या अर्थान पळयत जाल्यार लोकशाहीची फकाणां हांणी चलयल्ली आसा. आज ते म्हणटा की उपराष्ट्रपतीची फकाणां केली, पूण ही बारीक गजाल आसा ती व्हडले करतात ते. आणि जी व्हडली गजाल आसा, जी लोकशाहीची फकाणां भाजपान चलयल्ली आसा, ताजे कडेन दुर्लक्ष करता. लोकांचे जे ध्यान आसा ते विचलीत करपाचे कटकारस्थान हे भाजपान केल्ले आसा. आणि आमी जर बारीकसो भाजपाचो किंवा मोदींचो, कित्याक आज भाजपा म्हणून उरिल्ली ना, आज उरला तो फक्त नरेंद्र मोदी जो आमचो पंतप्रधान आसा, ताजी सत्ता आसा. भाजपाची सत्ता न्ही, म्हाका खंयच भाजपाची म्हणून सत्ता दिसना. फक्त एका मनशा कडेन ताणी पूर्ण पक्ष जो आसा तो ताच्या दावणीक बांदिल्लो आसा. आणि अशी ही जर ताजी मोडस ऑपरेंडी आमी जर पळयत जाल्यार 1933 जर्मनीक हिटलरान कितें केल्लें ताजी पुनरावृत्ती जाता अशें म्हाका दिसता. कारण थंय अशेंच जाल्लें की पार्लमेंटाक जर्मनीच्या पार्लमेंटाक असोच उजो लायिल्लो. ती तारीख आशिल्ली 27 फेब्रुवारी 1933 आणि 28 फेब्रुवारी 1933 ताणें जितले ओपोजिशनाचे खासदार आशिल्ले तातूंतल्या 80 खासदारांक बंदिस्त केलो आनी भितर उडयलो आणि लोकशाही पाया सकयल तुडवून उडयली. अशें आज जर पळयत जाल्यार भारतान ताजी पुनरावृत्ती जाता काय कितें अशें चित्र दिसता. कारण आज जर पळयत, आज ताणी तो विशय काढला की उपराष्ट्रपतीची थट्टा केली, भायर ताणी फकाणां केली, राहुल गांधीन ताजो चित्रीकरण केलें म्हणून ताणी जे बॉब मारपाक सुरवात केल्या ते जर पळयत जाल्यार म्हाका आश्चर्य दिसचें ना की थोड्या दिसांनी ते सगळे जितले खासदार आसा तांकां बंदिस्त करूंक शकता. आणि जशें हिटलरान त्या टायमार केल्लें 1933 की ताणें ताज्या उपरांत 28 फेब्रुवारीक ताणें बिलां पास करूंक लागिल्लो तो. आणि ताणें प्रेसाचेर बंदी हाडली, व्यक्ती स्वातंत्र्याचेर प्रत्येक गोष्टीचेर ताणें तेन्ना बंदी हाडिल्ली, उलोवपा कडेन बंदी हाडिल्ली. ओपोजिशन म्हणून एकूय ताणें दवरिल्लो नाशिल्लो आणि ताजी पुनरावृत्ती आज जातना दिसता. म्हणून हो जो लोकशाहीचो खून करपाची प्रथा भाजपान चालू केला ताजो निषेध करपा खातीर सगळे पक्ष हांगा जमिल्ले आसा. जितले ओपोजिशन पक्ष जे एकठांय आसा, जे इंडिये बरोबर आसा, ते सगळे पक्ष हांगा सामील जाल्ले आसा. हे निषेध हांगा जाहीर करपा खातीर, कारण अशी लोकशाहीचो खून आमी करूंक दिवचे ना. कारण हो सर्रास चालू जाल्लो आसा, ही ताजी नांदी आसा. आणि आमी जर पळयत जाल्यार 2021 नोव्हेंबरान सुद्धा आमची तातूंतली खासदार आशिल्ली प्रियंका चतुर्वेदी तिकाय अशाच प्रकारे निलंबित केल्लो. तेन्नाय 5 खासदारांक निलंबित केल्ले. आणि आता हे मास सस्पेन्शन चालू केल्लें आसा जाचो आमी सगळे निषेध करता. आणि म्हजो शिवसेना तर्फे निषेध व्यक्त करून हांव म्हणजे 2 उतरां सोंपयता आणि सगळ्यांचो निरोप घेता. धन्यवाद. आम आदमी पार्टीचे अध्यक्ष अमित पालेकर आणि आपले उलोवप केलें. डेमोक्रेसी सोंपोवपाचो प्रयत्न चलयला भारतीय जनता पार्टीने सस्पेन्शन करून 97 एमपींक सस्पेन्शन केला. काल आमी एक गोष्ट पळयल्या, साक्षी मलिक सेड शी इज रिटायरिंग फ्रॉम रेसलिंग. जेन्ना ह्या विशयाचेर उलोवपाचें जालें तेन्ना भायर काडलें, मणिपुराचेर उलोवपाचें जालें तेन्ना भायर काडलें. काल 3 बिलां आज पास जाल्या, CRPC अमेंडमेंट, IPC अमेंडमेंट आणि एविडन्स एक्ट अमेंडमेंट. हो गंभीर विशय आसा. हो जो विशय आशिल्लो ह्या विशयाचेर भाश्य जावपा जाय आशिल्लें, ह्या विशयाचेर डिस्कशन जावपा आशिल्लें. पूण अशी इम्पॉर्टंट बिलां जेन्ना येता त्या वेळार कसल्या ना कसल्या कारणाक लागून सस्पेन्शन करता. सुप्रिया सुळे सारक्या एक लिडराक जेन्ना सस्पेंड करता, शशी थरूर सारक्या लिडराक सस्पेन्शन करता, तेन्ना ज्या एमपीनी गाळी मारल्यो, एका विशिश्ट धर्माच्या मनशाक वेगवेगळ्या तरेन कितें कितें उद्देशून म्हळें त्या मनशाक सस्पेंड करना. पण प्रत्येक जो ओपोजिशन लिडर्स आसा, जे ओपोजिशन MPs आसा,
तांकां पार्लमेंटांतल्यान सस्पेंड करता फक्त प्रश्न विचारता म्हणून. ब्रीच जाली, सेक्युरिटी ब्रीच जाली, 5 फोल्ड सेक्युरिटी आसा भितर सरपा पार्लमेंटान. अशा वेळार ते फ्लेअर पावले कशे भितर हाजेर अमित शाह कांय उलयना, हाजेर भारतीय जनता पार्टी कांय उलयना. पण जेन्ना प्रश्न केलो गेलो ह्या विशयाचेर की हाजेर भाश्य जावचें कित्याक जालें, ही सेक्युरिटी, इज इट नॉट सेक्युरिटी ऑफ प्रायम मिनिस्टर, इज इट नॉट सेक्युरिटी ऑफ देअर कॅबिनेट मिनिस्टर, इट इज सेक्युरिटी ऑफ आवर नेशन्स प्रायड. इट वॉज द बिगेस्ट क्वेश्चन. सेक्युरिटी जी ब्रीच जाली दॅट पूट इंडिया टू शेम. द बिगेस्ट टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी वॉज अंडर थ्रेट. अशा वेळार जर प्रश्न विचारूंक गेले जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक लज कित्याक दिसता, भारतीय जनता पार्टी एमपींक भायर कित्याक काडटा हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. आनी तातल्यान एक गोश्ट आमकां दिसून येता की कितें तरी वेगळें करपाचें आसता आनी इलेक्शन लागीं पावल्या उपरांत कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट करपाचें आसता. म्हणून काय ही कॉन्ट्रोवर्सी तांणी स्वताहून क्रिएट केली हें दिसून येता. तेन्ना आमचोय भारतीय जनता पार्टीक प्रश्न आसा फ्रॉम इंडिया अलायन्स. यू आर फियरींग अस, you are fearing every opposition leader, you are fearing that you are losing grounds in 2024, and that is why you are doing this just to put a scare among all the India alliance. Nothing is going to happen. We are here together, we are going to be together, and we are going to be together for future of India, and that is why we have named ourselves India. Jai Hind. बाप तनुज अडवळकर आणि आपले विचार. नमस्कार. नरेंद्र मोदीजी म्हण सगळे हांगासर उपस्थित असल्यांचे पत्रकार बांधवांचे धन्यवाद म्हणटा. हांव पयलीं तो पळय जोला घेवन आयला. जोला लेके जायगा म्हणटा पळय ताणें लोकांच्या हातून जोला दिल्लो आसा. एक म्हळ्यार आयज इंडिया अलायन्स म्हणून जे सगळे पार्टी पक्ष एकी कडेन आयिल्ले आसा तांचो एकमेव विचार तो म्हळ्यार कितें, हो देश फुडें वचचो, हो देश कॅपिटलिस्ट आसा तांच्या बॉल्सान उरचो न्हय, ह्या देशान डेव्हलपमेंट जावचें. मोदी म्हणटा मोदी की गॅरंटी. आज पर्यंत तांच्यांनी गॅरंटी दिल्लें कितें जाल्लें आसा? कंप्लीट केला ताणें. आनी ताणें कितें जें म्हणिल्लें आसा तें आज पर्यंत कितेंच जावना. आनी आतां जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता, ऑपोजिशन जितले लोक आसा म्हणजे खासदार आसा तांचेर दडपण हाडपाचो प्रयत्न करता. कारण स्पश्ट आसा मोदी आनी भारतीय जनता पार्टी संपूर्ण देशभर भियाल्यात. कारण तांकां खबर आसा की जरी ते बाकीच्या स्टेटीन जर सत्तेर आयल्या जाल्यार तांचो वोट शेअर कमी जाल्लो आसा. आनी लोकांनी कित्याक उलोवचें न्ही, कारण 15 लाख कोटी तुम्ही कॉर्पोरेट हाऊसांचे वेव ऑफ करता. तुमच्या बोल्सांतलो पयसो, गरीब जनतेचो पयसो, जे कबाड कश्ट करून बँकेन घालतात, कचरो उखलून ते पयशे हे तुगेले कचरो विकून ते 4 पैसे करतात आनी ते बँकेन घालता. कित्याक तर आपल्या भुरग्यांच्या फ्युचरा खातीर. आनी आज ह्या फ्युचराचेर जर कोण पांय घालता जाल्यार नरेंद्र मोदी सरकार, भारतीय जनता पार्टीचे सरकार संपूर्ण देशभर ह्या देशाक सोंपोवपाक आयिल्ले आसा. ते सगळ्या लोकांनी लक्षात घेवपाची गरज आसा. इंडिया अलायन्स म्हणून आमी भिवन सगळे एके कडेन येवना, तर हे लोकांची मनशा, लोकांच्या मनान जे कितें आसा पळय ते आयकून हे सगळे जे पॉलिटिकल पार्टी आसा ते आज एकत्र आयिल्ले आसा, लोकांच्या हाकेक एके कडेन आयिल्ले आसा. आनी हे लक्षात दवरा की हे भारतीय जनता पार्टीचे मोदी सरकार हाजें पतन सुरवात जाल्ली आसा. धन्यवाद. देव बरें करूं. निमाणे लोकशाहीचो विजय जातलो, निमाणे ह्या लोकांचो विजय जातलो. वी विल ओवरकम. सगळ्यांनी एक कळ्यार म्हणचे हम होंगे कामयाब, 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 हम होंगे कामयाब एक दिन. ओ मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन. होंगी शांति चारों ओर, होंगी शांति चारों ओर, होंगी शांति चारों ओर एक दिन. ओ मन में है विश्वास, पूरा है
भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय. आता NSYचे प्रेसिडेंट भावनसर चौधरी उपकाराचे आमचे सगळे लिडर्सांनी कशी हुकुमशाही चल्ला, कशें मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी चल्ला तुमकां सांगलेलें आहा. सो तुमकां खबर आसतलें की रायट फ्रॉम पार्लियामेंट टू युनिव्हर्सिटी द मेन अजेंडा ऑफ BJP इज टू फिनिश द डेमोक्रेसी. They want to finish the democracy from the grassroots level, from the student union elections till the parliament. So, हेजे पयलीं सुद्दां कितलेशे सरकार येवन गेले. फ्रॉम 70 years खंयचेच सरकारान अशी हुकुमशाही करूं नासली. दिस इज द ओनली गव्हर्मेंट अंडर द राज्य ऑफ मोदी ही आमकां भोगचें पडटा. सो आयज इंडिया अलायन्सा अंडर सगळे पार्ट्यो, आमचे पार्टी प्रेसिडेंट अमित पाटकर सर, आमचे LOP युरी सर, आमचे दोन्ही आमदार, मागीर आम आदमी पार्टीचे सगळे पार्टी प्रेसिडेंट, NCPचे पार्टी प्रेसिडेंट आणि शिवसेनाचे पार्टी प्रेसिडेंट सगळे हांगा आयले, वांगडा आयले म्हणून सगळ्यांक धन्यवाद करता हांव. आणि TMCचे सुद्धा पार्टी प्रेसिडेंट आयलेले हांगा आणि तुमचे मिडिया भावाचे सगळ्यांक धन्यवाद करता. आमी अंडर द इंडिया आयलँड अशें झगडटले. वी वील मेक शुअर दॅट इन वन फोर्स वी वील डिफीट दीस गव्हर्मेंट. थँक्यू.